Like, subscribe, and get notified. करून दाखय असता का हांव एक शेतकरी आमचो म्हाका दिसता देंप्याच्या टायमार आमचो हो रोड जो आसलो तो हो रोड आमी यूज कंपनी देंप्याक दिल्लो त्या टायमार हें करपाक आनी तेन्ना देंप्यान आमकां सगळ्यांक सांबाळलें नोकऱ्यो आनी कितें आसलें तें बेनिफीट आनी कितें आसलें तें सगळें दिता सो आतां ही जेन्ना कंपनीन वेदांतान घेतली तेन्ना हे दादागिरीची कशी भाशा करूंक लागली आनी आमकां रिट्रेज आसले जे कामगार आसले ते रिट्रेज करून आतां ते परत हेजेरसून ट्रान्सपोर्ट चालू करूंक सोदताले सो आमी जेन्ना आमकां कामाचें काडलें आनी कितें केलें तेन्ना आमी हो ट्रान्सपोर्ट जो आमचो शेतान आसलो तो आमी शेतांतलो बंद केल्यार आयज जवळ जवळ 21 दीस सुमार जालो ट्रान्सपोर्ट बंद आसा आनी खरेंच बरें दिसता पण वेदांतान कितें केलें ह्या शेतकारांचे आनी कामगारांचे डिमांड जे दोन असले ते मान्य कशेंच करिना म्हणटकूच तेंच्यांनी आनी एक दुसरो पर्याय काडलो जणू करून त्या वयरच्या आमच्या गांवाच्या सायडीच्यान असो रोड काडपाक हें केलो सो एसटी समाजाची आमचे ती घरां आसा शेतां आसा म्हणून ती कितें जालें तेवटेनसून आमी जेन्ना ते मॉप केलो एक तेन्ना ते सायडीच्यान तेंच्यांनी ब्लॉक जालो रोड म्हणजे करपाक आतां तेंचो असो विचार जाला की ही जो मेन रोड आसा बिचोली टू सारमानस फेरी वयता पळय त्या रोडान ते म्हाका दिसता ट्रान्सपोर्ट व्हरपाचो असो विचार जाल्लो आसा कित्याक आमकां अशें दिसता की दोनूय सायडी बेंडलेल्यो बीन आसा क्लियर करून ते ट्रान्सपोर्ट व्हरूंक जाय पूण आमी एकूच शिटकणी दिवंक सोदता की हो ट्रान्सपोर्ट जो आसा तो आमी मेन रोडार व्हरोंक कसोच दिवचे ना जेन्ना देंप्या कडेन देंप्याचो रस्तो नासलो पूण हाजो शेतकारांचोच रस्तो पूण आतां कितें केलें ती वाट आसली ती करता देंप्यान मातशें तो रस्तो हो गेलो तेन्ना आतां तेंच्यांनी कितें केलें आतां आमी तो रस्तो ब्लॉक करता हो डायरेक्ट ताका सारमाज जेटी पेरेन वयतालो रस्तो ब्लॉक करना बरोबर आतां तेंच्यांनी कितें केलो ब्लॉक केलो दुसरो रस्तो यूज केलो आतां तिसरो रस्तो पब्लीक रोड रस्तो यूज केलो डायरेक्ट सारमाज जेटी तेकाय लोकांनी सगळ्यांनी अपोज हाडून तो बंद केलो फाल्यां सगळ्या गांवांक हो रस्तो पयलीं तो यूज करताले हांगांतल्यान तो हांगाचो वयसून NPP जंक्शना कडेन पिळगांव हय थंयसून तो ह्या रस्त्याक मेन रस्त्याक येवन हय हांगांतल्यान खंय वयतालो फुडें सारमाज जेटी पेरेन वयता तो जेटी हय हो आतां शेतकऱ्यांचो तुमचो स्वताचो म्हणून तुमी तो बंद केला हय शेताचो म्हणून बंद केलो आमी न्हू कायदेशीर बंद केलो ओके आमचो स्वताचो म्हणून Tensions are rising in Pilgao, where farmers are protesting Vedanta's plans to transport iron ore through the village's main road, citing safety concerns and violations of court orders. Farmers allege that the previous operator, Dempe Company, compensated them for damage to their fields caused by ore, transportation and employed locals. However, after Vedanta took over, these practices ceased, with locals being laid off and Nongoans hired in their place. Infuriated by the lack of compensation and job losses, farmers have been blocking the mining company's routes for the past 20 days. Efforts by Vedanta to transport or using alternative routes have been thwarted by protests. The company's current plan to use the main road leading to the ferry has sparked further outrage, with concerns about the safety of residents and school children who use the road daily. Farmers warn they will escalate their agitation unless their demands are met. पूण आमकां एकूच तुमकां सांगपाचें दिसता कित्याक पळय पयलीं कंपनी स्टार्ट ढेपो आसलो पळय तेन्ना ही बेश्टी वाट कशी आसली हो रोड आतां तेंच्यांनी आहा तो ट्रान्झीट परमिटाचो मागीर ते करता धेप्यान तेन्ना कितें केलें ते भुरग्यांक कामाक घेतले शेतकारांचें कितें आहा तें दितालें आनी ढेपो जेन्ना हें जालो पळय हें धेप्यान हेका सेजाक दिली पळय तेन्ना सेजानू म्हणून बरें कॉपरेट केल्लें पूण आतां जेन्ना ही वेदांता येयली पळय तेन्ना तेणी कोणाकूच लागीं धरलें ना कामगारांक धरलें ना शेतकारांक धरलें ना जाल्यार आनी अशें बाकीचे कोणाक गेल्ले पळय तांकां निर्दोश करप आतां मागीर तेंच्यांनी कितें केलो हो रस्तो आतां म्हणजे कायदेशीर वचोन आमी हो ब्लॉक केलो आयच्यान 19 दीस जाले आतां मागीर ब्लॉक करना बरोबर मागीर तेंच्यांनी एक दुसरो माटीर म्हणून आहा पळय ते गांव आमचो ST समाज 90% थंयसून तेंच्यांनी रस्तो डायरेक्ट सारमानस जेटी व्हरोन हें करपाचो केलो पूण थंय आमची खुबशे लोक आतां ते भाजी लावन खातालीं नाल्यार आमची ते गोरवांची वाट आनी शेत आहा थंय तळी आहा आनी 200-300 सुमार घरां आमची ती घरां आमची सगळी नाशाडी जातली आसली अशें वयर घरां सकयल रस्तो वयरसून वयतलो आसलो ते प्रमाणे आमी कितें केलें काय म्हटलें सगळे लोक एकी कडेन येयले आनी तो रस्तो हेका विरोध केलो मागीर तेंच्यांनी परतूय तेंच्यांनी एक 4-5 दीस जाले परत आमकां फोन केले तुमचे डिस्कस चालू आहा हेचे कडेन आमदारा कडेन मेळ्ळे तेंचे कडेन तेंच्यांनी आमकां सांगलें ती आमकां तेंच्यांनी सांगलां पळय तें आमकां मान्य ना जालें मागीर तेंच्यांनी आतां डिस्कस चालू आसतना करना परत तेंच्यांनी पब्लीक रोड व्हरपाचो यूज केलो
जेन्ना ते कटींग करूंक लागले पळय तेन्ना कळ्ळें कितें तरी हांगासून चालू करपाचे मार्ग आहा म्हणून. पूण अशें चालू करता जाल्यार हांगा पळय सारमानूच आतां आमचो बिचोलसून डायरेक्ट सारमानचो वचपी लोक आहा पळय ते कामाक वचपी आसता. खंय आमच्या फोंड्या, मडगांव, पणजे यो वच करता आनी करता म्हणजे आमचे परत हांगा इस्कॉलाची भुरगीं आहा 150 सुमार इस्कॉलाची भुरगीं आहा. माड डाड बाग सगळो पब्लीक रोड आमकां एकूच आनी हेच्या शिवाय आमकां काय आनी पब्लीक रोडाक परवाय हें ना पर्याय ना आमकां काय वयतलो. जेन्ना तेंच्यांनी ह्या पयलींच्या रोडान हांगा चालू केल्ली पळय 900 मिटराकूच तेन्ना पावसान अशे लोकांचे हाल जावंक लागले पळय तशें. आनी आतां जर तेंच्यांनी 2.5 किलोमिटरान जर हांगा NBP जंक्शन टू सारमान जेटी जर चालू करीत जाल्यार सारकी बिगर परिस्थिती जावपाची शक्यता आहा. त्या खातीर आमी ताका सांगलें DMGक लेटर बीन सगळें दिल्ल्या कलेक्टराकूय दिल्ल्या पणजे तांकां सांगलें बेग्यानच्या बेग्यान तुमी कितें तें आहा ते इश्यू सॉल्व करा नाल्यार ट्रान्सपोर्ट तुमी आमी व्हरोंक दिवचे ना. Watch on Herald TV.